नमस्कार. नवनाथ परबाचो सगळ्यांक गोंयच्या म्हाज्या भाव भयणांक म्हाजो नमस्कार. आयज गोव्यान कितें चलता आनी कितें घडटा सगळ्यांक खबर आहा. तेन्ना एक ताजी खबर. गेल्या एसामलीक कोणी क्वेश्चन केल्लो एसामलीक ते हँडिकॅपा खातीर. तेजे आजून हँडिकॅपाचेर कितेंच जावंक ना आनी गेल्या एसामलीक वाडोवन दिवतले पयशे अशें म्हटलेले. एसामलीक क्वेश्चन केल्लो क्वेश्चन दुसरी एसामली जायसर आजून कितें तेजेर कोणीच चवकशी करूंक ना खंयच्याच आमदारान. आनी मनशाक म्हणटा ते 5 किल तांदूळ मेळटा सोसायटीक आनी हँडिकॅपाक 5च किल मेळटा आनी तेजी हँडिकॅप सर्टिफिकेट 81 आहा. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेजेर मातशी चवकशी करची अशी हांव गव्हर्मेंटाक मागता. जय गोमंतक, जय भारत.